नमस्कार हांव दामोदर मावजो एक नीज गोंयकार आनी एक नीज गोंयकार म्हणून म्हजो हुस्को गोंयकारां विशीं गोंया विशींचो हुस्को तुमचे मुखार प्रगटावपाक हांव हांगा तुमचे मुखार आसा. इश्टानो, म्हादय न्हंय ही आमची आवय, ती आमची जीवनदायिनी, ती आमची लायफ लायन. अशे वेळार आज जेन्ना ह्या म्हादय न्हंयचो आमकां हुस्को दिसता तो प्रगटायले बगर रावूं ना. जर आमी सदांच गोंयकारांनी सदांच अस्मिते खातीर झगडले. आमी जेन्ना गोंयाक घटक राज्य जाय आशिल्लें, जेन्ना कोंकणीक राजभास करपाची आशिल्ली, हो आमच्या अस्मितायेचो प्रस्न आशिल्लो. आनी आज जेन्ना म्हादयक एक धोको निर्माण जाल्लो आसा, तेन्ना परतून एक फावट आमची गोंयची अस्मिताय राखून दवरपा खातीर आमी सगळ्यांनी एकठांय रावन आमी एक आमची सॉलिडॅरिटी आसा, आमचो जो एकवट आसा तो आमी दाखोवपाची गरज आसा. इश्टानो, आमी सदांच आमी गोंयकार सदांच पीसफूल शांततेचे मोगी, पूण हाचो कोणें फायदो घेवचो न्ही. आमी जाणात आमचे गोंयचे सरकार हे म्हादय खातीर कितें ना कितें करता, तांकां हुस्को ना अशी आतां ती गजाल न्ही. पूण आमच्यांनी सांगले बगर रावूं ना सर की केंद्र सरकार तितलेंच कन्सर्न आसा काय ना हाजो आमी विचार करूंक जाय. आनी ताचें कारण आसा, आमी गोंयकार ल्हान, आमचें गोंय राज्य ल्हान, आमचे फक्त दोन खासदार दिल्लीक वतात आनी तेवटेन कर्नाटक आसा. ज्या कर्नाटकांतल्यान हो जो खेळ मांडला कर्नाटकाच्या लोकांनी, कर्नाटकाच्या सरकारान, ते कर्नाटकाचे 28 खासदार आसात. म्हणटकीच केंद्र सरकार पळयतना कोणा कडेन मोगान चड पळयतले, तांकां गोंय ना गोंयकार नाका अशें न्ही, पूण गोंयकार फकत दोन खासदार आनी कर्नाटकाचे 28 खासदार. म्हणटकीच सांगलेलें जालें तेवटेन जड जाता आनी ताका लागून आतां जेन्ना कर्नाटकाचें इलेक्शन लागी पावलां तेन्ना त्या लोकांक शांत दवरपा खातीर, त्या लोकांक आपले वटेन ओडपा खातीर जण एकलो प्रयत्न करता आनी तांकां उतर दिता की म्हादयचें उदक तुमकां तुमच्यांनी थंय वापरूं येता म्हणून. आनी दुर्दैवाची गजाल ही की फक्त सुटयेर आशिल्ले सरकारच न्ही, नॉट ओन्ली पीपल इन डिस्पेन्सेशन, इवन विरोधक जे आसात, जे ओपोजिशन पार्टी आसात, खंयचीय आसूं, काँग्रेस धरया, बीजेपी धरया किंवा आप, कोणाकच कापस्ताद ना, कोणाकच गट्स ना सांगपाक की गोंयकारांचेर तुमी अन्याय करतात म्हणून. कित्याक तें इलेक्शन जिखपाची तांची चड गरज. आनी अशे वेळार आमी चड चत्रायेन रावपाक जाय, चड शिटकावून रावपाक जाय आनी म्हणूनच आमचो एकवट जो आसा तो दाखोवपाची आज गरज आसा. इश्टानो,